राज्यातले मीन संदर्भातले प्रश्न सरकाराक सोडोवपाक अपेस आयिल्ल्यान आनी सर्वोच्च न्यायालया मुखार मायनिंगा बाबतींत गोंयची बाजू मांडपाक अपेस आयिल्ल्यान मायनिंग पीपल फ्रंटान 14 मार्चाक विधानसभेर मोर्चा काडपाचो थारायला. RD एक्सको खातीर फोंडेच्यान महेंद्र गांवकार. आमी एक व्हडलो मोर्चा सेक्रेटरीचे व्हरपाचें ठरयिल्लें आसा आनी चीफ सेक्रेटरीक आमी रिक्वेस्ट करता की गोंयच्यो ज्यो मायनी आसा त्यो बेगीन सुरू करपा खातीर जे कितें कानुनी कारवाई आसा म्हणजे जे सुप्रीम कोर्टात मॅटर आसा ते बेगीनच्या बेगीन टेकअप करून स्टेट गव्हर्मेंटान जें कितें डिसिजन घेतलां एसेंब्लीन जें कितें युनिनियस रेजोल्युशन पास केल्लें आसा की सेक्शन 2 एमेंड करात गोवा दमन अँड दीव कन्स्ट्रक्शन एबॉल्युशन ॲक्ट आणि ते एमेंड करून 2037 पर्यंत मागणी कंटिन्यू दवरात. हे जे डिसिजन स्टेट गव्हर्मेंटान घेतलां आणि बॉम्बे हायकोर्टाचो आणि सुप्रीम कोर्टाचें कन्फर्मेशन आसा की जो कायदो आसा तो प्रॉस्पेक्टिव्ह आसचो हे ऑलरेडी डिसायड जाल्ले आसात ते अपहोल्ड करपा खातीर जे आतां ज्या बेंचान हायर बेंचान जे हे केस येवपाची आसा चीफ जस्टिसा कडेन त्या केसीन स्टेट गव्हर्मेंटाचे ह्या पद्दतीचे एफिडेविट वयतले अशी व्यवस्था स्टेट गोंयच्यो लोकांचें पोट जगोवपा खातीर लोकांच्यो फॅमिली वाचोवपा खातीर हे करपाची गरज आसा. गोंयच्या मायनिंग डिपेंडंटांक रिक्वेस्ट करपाचो आसा एपील करता आमी ताका की 14 तारखेक जो मोर्चा आसा तो शांतता प्रयत्न आसतलो. आमी कोणाक ऑफस्टक करचे ना कोणाक त्रास करचे ना आनी त्या मोर्चान चडांत चड लोकांनी पार्टिसिपेट जावचे भागीदारी जावचे आणि आमकां कशे लोकांचे त्रास जाल्ले आसा मायनिंग एरियांत त्या लोकांनी त्या दिसा दाखोवन दिवचे. आमी सुरू करता तो प्रत्येक राजकीय पार्टीचो स्टेटमेंट. तुमचे कशें कितें आसतलें आमचें मत आमी ऑलरेडी ठरयिल्लें आसा न्हू राज्यात. आमकां खंयच्याय परिस्थितीन आयदर कोर्ट किंवा एमेंडमेंट आमकां ह्यो मायनी सुरू केल्यो आसा ताजे खातीर आमी प्रयत्न करतात. गेले वर्सभर प्रयत्न करतात. आतां लिगल बॅटलय करून प्रयत्न करतात. शेवटी प्रयत्न करप हें आमचें काम. टोटली तुमी आतां बीजेपीच्या विरोधात काम करतले. ह्या ज्या सरकारच्यान आमकां त्रासान घातले त्या सरकारच्या अगेन्स्ट आमी काम करतात. सध्या त्रासान घातला तरी तेच न्हू. ते कोण आसा ते लोकांक कळटले. लोकांकय खबर आसा. सपोर्ट कोणाक करताले आश्वासन दिला ताका सपोर्ट आमी कोणाक लोकांक सांगना. लोकांक अशें सांगतले की तुमकां दिसता जो कॅन्डिडेट तुमचें काम करूं शकता ताका मत घालात. ओके.